बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मगाच्या भावनो बहिणीनो देवान आमकां एक नवो दीस फावो केला आनी ह्या नव्या दिसा सकाळच्या वेळारच बापू सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सगळीं संगता मेळ्ळ्या. आमचे मदें देव सदांच रावून वर्त्या रितीन वावरून आसा. तो आमचे लागीं सदांच उलोवंक आशेता आनी आमी ताच्या भुरग्यांनी ताका आयका जाय म्हणून तो अत्रेकता. ह्या खातीर ह्या बापू सक्रामेंतां जेजू आमचे मदें हजर जाता आसतना ताच्या आराधना आमी करया. त्रिएक देवाक आमी वाखानून ताका आमी वंदिया गावन गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20 आणि 4 पान संको 30 आणि 2 पेज 32 A24. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्त आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आमकां वर्त्या मोगाने रचलेल्या आमच्या देवा, तुझ्या सारक्याचो सरपोस जावन तुवें आमकां रचलाय बाबा. आमचे संगी सदांच रवोंक आशेताय, आमकां गुरपेन बरोवंक तूं आशेताय, बऱ्यांतले बरे दिनी तूं आमकां दिताय. त्या खातीर सकाळच्या वेळार तुज्या पवित्र सन्निधानांत येवन तुका आराधन आमी करता, तुका आमी वाखाणता, तुका आमी वंदिता. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोकर ताचे अधीन दिलोय. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलो. मनशाक तुजे सारक्या सोकर ताचे अधीन दिलोय. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. सम्या जेजू मनीस जावं संवसार तूं आयलोय. आम्हा सर्वांचो उजवाड जावन तूं संवसारी आयलोय. खाळोक तुवें पयस केलोय, कुसार मरोन सडवण आमची करून जिवीत तुवें आमकां दिलें. तुज्या पुनः जिवंतपणा मुखांतर आमकां नवो भरवोसो तुवें दिलोय. सस्नीक जिविताची वाट तुमकां उगडपे केली. त्या खातीर सम्या तुका आमी अर्घां दिवन ह्या सकाळच्या वेळार आमचे जिवीत तुका समर्पण दिता, तुका आमी वाखाणता आनी वंदिता. मनीस जावन संवसाराक आयलोय, काळोख दावंडायलोय. कुर्सार मरण सडवण करून आमकां जीव दिलोय. मनीस जावन संवसाराक आयलोय, काळोख दावडायलोय. कुर्सार मरण सडवण करून आमकां जीव दिलोय. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका
आमच्या त्रिएक देवा. देवा पवित्र आत्म्या, पराक्लिता, कृपेच्या दातारा, आमचे सवे सदांच तू आसाय. दैविक सता तू आमकां उगडापे करताय. हर एका वाईटाचे जैत व्हरून तू आमकां बळवंत करताय. आमकां जगते मार्गदर्शन तू दिताय. आमच्या कष्टा दुखा वेळा तू आमकां बुसयताय. हे पवित्र आत्म्या, हर एक रितीन तू आमकां चलोवन व्हरताय. ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिवन ह्या सगळ्यांच्या वेळा तुजी स्तुती गाताव. तुका आमी वाखाणताव, तुका आमी वंदिताव. पवित्रात्म्या पाराक्लिता कृपे दातारा, कृपे सोपावस आमचेर शेणवून नितळ आमकां कर. पवित्रात्म्या पाराक्लिता कृपे दातारा, कृपे सोपावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. बापा, पुता आणि पवित्र आत्म्या, त्रिएका देवा, सर्व महिमा आणि स्तुती फौजल्या. तुका आमी वाखणताव आणि वंदिताव. तुका आमी प्रणाम करताव. तुका आमी नमान करताव आणि आमची जिवीत तुका आमी भेटयताव. प्रेज यू जीसस, थँक यू लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, मोन्यो बुकांत अवस्वर 4 विसावा बळितावन 22वी वोळ हांगासर देवाचें उतर आज आमकां कितें सांगता तें आमी समजोवंक प्रयत्न करया. म्हज्या पुता, म्हज्या उतरांक चीत दी, म्हज्या सांगण्यांक कान दी. ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस करिनाका. तुज्या काळजा भितर ती दवर. कित्याक जांकां ती मेळटात तांकां ती जिवीत, तांचे सगळे कुडीक ती भलायकी. भोव जतनायेन तुजें काळीज राख, कित्याक तांतू आसात जिविताच्यो झरी. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आज देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता आमी देवाच्या उतरांक सदांच कान दिजय, चीत दिजय म्हणून. आमच्या जिवितांत आमी सबार संगतीक चीत दिताव, गमन दिताव, आमचें मन आमी केंद्रीत करताव. आनी प्रत्येक जावन
जे संगती आमकां पसंतचे जावन आसात त्या विशयांत आमी चड चीत दिता गमान दिता. जे संगती आमकां चड पसंतचे नात ते आमी तितलें चीत दिवन या तितलें गमान दिवन त्या संगती विशयान समजोवप प्रयत्न करिना. सरस्वती आमकां सांगता म्हज्या उतरांक चीत दी, म्हज्या उतरांक कान दी. आनी कित्याक तो अशें सांगता थंयसर ताणें स्वस्थ सांगलां कित्याक जांकां ती मेळटात तांकां ती जिवीत जावन आसात आनी तांच्या सगळ्या कुडीक ती भलायकी जावन आसात. म्हज्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकत आसतना समी आमचे लागीं उलयतना त्या उतराक आमी चीत दिता आसतना ते आमी आयकल्लें उतर खाली उतर जावनूच उरना. तें आमच्या जिवितांत क्रियाळ जाता, क्रियात्मक जाता. आनी ज्या खातीर तें उतर दिल्लें आसा तें आमच्या जिवितांत जारी जाता. पूण म्हज्या भाव भयणीनो, तें आमच्या जिवितांत जाय जय तर आमी त्या उतरांतय कितें सत आसा तें वळखून घेवन तें मानून घेवन त्या सतांतय आमी जियोंक फुडें सरूंक आसा. हेंच आज आमकां देवाचें उतर सांगता. सबारपुटी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां विविध तरांचे अडखळ येता. देवाच्या उतरांत कितें सत आटापून आसा तें सत समजोवंक जावंक परत थोडे फावटी अडखळ येता. थोडे फावटी सत वळखून घेवंक अडखळ येता. थोडे फावटी सत जियोंक आमकां अडखळ येता. सबार आनी रितीरेक आयिल्ल्या वेळार सांगचें आसा, फादर हांव मस्त देवाचें उतर वाचतां पूण कितें गी तें म्हाका हांव वाचलें थोडे वेळ म्हज्या मतींत उरता, मागीर तें म्हज्या मतींतल्यान भायर वता. या तें उतर तें कितें नीज जावं सम्या सांगलेलें आसा तें समजून त्या उतरांतय म्हजें जिवीत बांदून हाडूंक म्हाका मस्त कश्टाचें जाता. म्हज्या भाव भयणीनो, 3 तरांची अडखळी विशेश जावन आमकां येतात. देवाचें उतर आमी वाचतना या नियाळ करता आसतना या आयकत आसतना थोडे फावटी म्हज्या भाव भयणीनो, आमी देवाचें उतर वाचतना आयकत आसतना आमच्या मतींत एक चिंता येता की आमी चिंताव की हें हांवें पयले फावटी आयकुचें न्ही. हाच्या पयलें हांवें सबार फावटी हें उतर आयकलां आनी तूं कितें नवें जाव आसा असलें एक चिंताप, एक सादें चिंताप तें. पूण असलें एक चिंताप मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां देवाच्या उतरांत कितें सत आटापून आसा तें सत वळखून घेवंक ह्या जाणा जावंक आनी त्या सता प्रमाणे जियोंक वर्ती अडखळ जावन आसा. कित्याक की म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जेदवां आमी देवाचें उतर हांवें हाच्या पयलें सबार फावटी आयकलां म्हूण सांगता आसतना आमची मोतूच आमी ताच्या उतरांत बंद करता आनी तूं कितेंच नवेंपण ना म्हणून आमी एक तीर्मान करता. पूण मोगाचें न्हू, देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता आमचे लागीं उलोवचो तो देव तो मेल्लो देव न्ही पूण जिवंत देव जावन आसा. जिवन देवान दिवचें तें उतर मोगाचें न्हू, तें जिवे उतर जावन आसा. आनी त्या वरवीं तें जिवे उतर तुज्या आतांच्या त्या परिस्थितीक कितें जावन आसा त्या रितीन समी तुजे लागीं उलयता. केदां लागीं खंयच्या गी काळार गी खंयच्या संदर्भार गी कोणा लागीं गी तें उतर उलयलें जावंक पुरो मोगाचें न्हू पळयत पुस्तकांत. पूण तस्सो देव आतां तुज्या परिस्थितींत तुजे लागीं तो उलयता, म्हजे लागीं तो उलयता. म्हणून मोगाच्या भाव भयणीनो, केदां आमी तें वळखून घेता. आज म्हजो जिवंत देव म्हजे लागीं उलोवन आसा म्हूण केदां वळखून घेता. तवळ मात्र तें उतर जिवे म्हूण आमी स्विकार करूंक शकता आनी त्या उतराची सतां आमी जाणा जावंक आमचें काळीज आमी उक्तें करूंक शकता. त्या देखून ह्या पयल्या अडखळींतल्यान मोगाच्या भाव भयणीनो आमी भायर येवंक जाय. असलें चिंताप कितें आयलें जाल्यार तें थंयसर मुळांतावनूच तें काडून उडयचें ना. देव जिवंत देव जावन आसा. तो म्हजे लागीं म्हज्या परिस्थितींत तो उलयता. हें पयलें जावन आसा. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाचें उतर वाचतना आयकत आसतना थोडे फावटी चिंतचें आसा हें उतर म्हज्या शेजाऱ्याक या म्हज्या कुटुंबाच्या आसलेल्या सांद्याक ताका हें उतर मेळ्ळें जाल्यार कितलें बरें आसतें आसलें. अनेक व्यक्तीक मोगाच्या भाव भयणीनो तें उतर
आमी लागू करूंक पळयता. हे अनेक तरांचे अडखळ जावन आसा. अनेक तरांचे रितीन आमी देवाच्या उतराचे ते कितें देव आमकां सांगूंक आशेता ताचे तर आमी पयस वता. देव तुजे लागीं उलयता. देवाचें उतर आमी वाचतना म्हाका आयकत आसतना तो म्हजे लागीं उलयता. म्हाका तो कितें सांगूंक आशेता. अनेकला कितें ताका सांगूंक आसा तो ताका सांगतलो, पूण तो म्हाका सांगता. ह्या म्हज्या संदर्भार तो म्हजे लागीं उलयता. कसलो तो संदेश देव म्हाका आज दिवंक आशेता. हे सवाल मोगाच्या भावा भयणीनो जर हांवें विचारलें म्हज्या काळजांत म्हजो सोमी उलोवचें म्हाका आयकता. तारीकून दुसऱ्यांक कितें सोमी आज सांगूंक सांगता म्हूण हांवें समजोवचें प्रास आज सोमी म्हाका कितें सांगता, ताचो संदेश तो म्हाका कितें दिवंक आशेता. हे सवाल मोगाच्या भावना विचारले तर गुडायन देवाचें उतर तसो संदेश आमी समजोवंक शकता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो सबारपुटी आमच्या जिवितांत अनेक येवचे अडखळ जावन आसा. आमकां देवाचें उतर आयकाच जाय, ताचें नियाळ करी जाय म्हण मौन आसा, पूण ताका जाय पुरतो वेळ दिवंक आमी फाटीं सरता. मोगाच्या भाव भयणीनो जे संगती आमच्या जिवितांत प्रमुख जावन आसात, गरजेचे म्हूण आमी चिंता या अदीक गरजेचे म्हूण चिंता, ताका आमी वेळ काडीत जाय पडटा. ताका आमी वेळ दी जाय पडटा. वेळ सगळ्यांक कसलेक आसूं जाल्यार मोगाचें न्हू आमचो वेळ आमी ज्या संगतीचे प्रामुख्यता आमच्या जिवितांत आसा, प्रायोरिटी आसा, त्या प्रमाणे आमी तो वेळ दी जाय पडटा. मोगाचें न्हू जर तर देवाचें उतर आमच्या जिविताची प्रामुख्यता प्रायोरिटी जायना तर देवाच्या उतराक आमी वेळ दिवंक शकना. आमकां हेर सबार संगती आमी करचे ते अडखळ जावंक पावता. देवाच्या उतराक आमी प्रामुख्यता दिवच्याक. तर म्हाका हर एका दिसा म्हणल्यार बरी थोडो वेळ जावंक पुरो 15 मिनटां 20 मिनटां अर्द वर कितलो वेळ तुका साथ जाता ते मोगाच्या भाव भयणीनो तो दवरून ह्यो वेळ हांव देवाच्या उतराच्या त्या नियाळान देव म्हजे लागीं कितें सांगूंक आशेता हें समजून घेवच्या, देवाचें उतर वाचूंक नियाळ करूंक हांव करता म्हूण मोगाच्या आमच्या जिवितांत आमी एक बरो निर्धार घेवची गरज आसा. तवळ मोगाच्या भाव भयणीनो जें कितें हांगासर सांगलां किर्तनाच्या ह्या मोन्य बुकांत हांगासर कितें सांगलेलें आसा तें खरें आमी करूंक शकता. म्हज्या पुता म्हज्या उतरांक चीत दी. आमी खरेंच ताच्या उतरांक चीत दिवंक शकता. म्हज्या सांगण्यांक तूं कान दी. न्हीद जावन आमी कान दिता. आमी कान दिवचें म्हळ्यार म्हाका कोणी गूट सांगतना अशें करून आयकता. कित्याक ते सांगचे कोणी सांगचे उतर भोव उण्या आवाजान ते आसा, ताजे करून मस्तू आमी अशें कान गुंडोवन आयकुचें आसा. देवाचो ताळो म्हाका गडगड बरी व्हडल्यान येना, पूण नाजूक तो ताळो जावन आसा. तो आयकत जाय तर आमी कान दी जाय. ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस करी नाका, तुज्या काळजा भितर ती दवर. कित्याक जांकां ती मेळटात तांकां ती भलायकी आनी तांच्या सगळे कुडीक जांकां ती मेळटा तांकां तें जिवीत आनी तांच्या सगळे कुडीक ती भलायकी जावन आसात. म्हज्या भाव भयणीनो तर आज समेचो आदार आमी मागया. तो आमचे लागीं उलयता आसतना ताका आमी खरेपणी आयकुच्याक. हांगासर मुखल्या दिसांनी 3 रेती रियासा केल्ले आसात मोगाच्या भाव भयणीनो. जुलयाच्या 13 तारीखेतान 19 पर्यंत हांगासर हप्त्याची रेतीर आसा. इन्नर हिलींग इंग्लिशांत खादोशी मुखार जावची ती रेतीर देवाचें उतर गुंडाय नियाळ करूंक एक वर्त अवकाश जावन आसा. तशेंच 25 तारीखेतावन 28 तारीखे पर्यंत विकेंड रेतीर दवरलेले आसा कोंकणींत मोगाच्या भाव भयणीनो. ह्या दिसांनी आमी सभा रेतीरी हप्त्याच्या अखेरेक दवरल्या. ब्रेस्तारा शुक्रारा ब्रेस्तार सांजे स्टार्ट जावन शुक्रार शनिवार आयतारा दवरल्या. कित्याक म्हज्या सबारान सांगचें आसा हप्त्यांत सोमारात हांव रेतीर आसा जाल्यार आयतार तो आसा जाल्यार आमकां येवंक कस जाता म्हणून सबारान सांगचें आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. कित्याक रजा काडची पडटा कामा वेतेलांक, पूण विकेंडाक जाल्यार सुलाभ जाता. ह्यो एक वर्तो अवकाश मोगाच्या भाव भयणीनो. देवाचें उतर गुंडायन समजून घेवंक त्या उतरांत चिवी चडूंक अवकाश जावन आसा. तशेंच ह्याच म्हयन्याच्या 29 तारखेतावन ऑगस्टाच्या 1 तारखे पर्यंत अनेक स्पेशल रेती दवरलेले आसा हांगासर. ती जावन आसा अमाल पियोनाक बली जाल्ल्यांक त्या पियोनेत हांव सुटका मेळच्या खातीर आमी ह्या दिसांनी मागत जाय मोगाच्या भाव भयणीनो. विविध तरांच्या वायटाक मनीस वळख जाता. विविध तरांच्या वायट सवयांक मनीस बली जावन आपलें जिवीत पिड्ड्यार करून आसा. तांणी फाटीं येवच्या खातीर सोम्या त्या मागा जाय. आनी ह्या रेतीरेन मोगाच्या भाव भयणीनो
चड चड लोकांनी भाग घेवन ह्या रिती देवाच्या उतरा मुखान जेवी जोडूंक तर आळमपान करपा लाबोदी म्हणून आज आमी प्रत्येक जावन ह्या आराधना वेळा मागया सोम्याक आमी उलो मारून सांगया ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ನೀನೇ ಸತ್ಯ ನೀನೇ ಮಾರ್ಗ ನೀನೇ ಜ್ಯೋತಿ ನೀನೇ ನನ್ನ शक्ती माताडू देवा म्हणून सोम्याक आमचे लागीं उलय म्हणून आमी सांगया त्या ल्हानशा भुरग्या सामुएलान सांगलें उलय सोम्या आयकता हांव तुजो साकोर असोच जावन दी आमचो मनोभाव आमच्या सोम्या मुखार सोम्या तूं म्हजे लागीं उलयता आसतना हांवें तुका आयकोंक तुज्या उतरांतल्यान चिवी सोडूंक तूं म्हाका कृपाली ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ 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 ನೀನೇ ವಾಕ್ಯ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಸತ್ಯ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಮಾರ್ಗ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಸ್ವರ್ಗ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ನೀನೇ ಶಾಂತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಕಾಂತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಶಕ್ತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಮುಕ್ತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ನೀನೇ ಜ್ಯೋತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಪ್ರೀತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ನೀತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಭಕ್ತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾ
ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನೆನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. Sumi amच्या गुलयतना आता काय कोणच्या का समी कृपा यावेळा मगोन असाव ने संदर्भार प्रत्येक सण आमच्या काजच्या त्रेग यावेळी सम्या मुखार आम्ही दवरया. आमच्यामध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव बहिणी पसोद आम्ही आज मागताव तांच्या पसोद ने देवाक आमी अर्घां दिताव. आज जल्मा दिवस आचरण करतात जनिता मोंतेरो सुरत कालतावनु 71 वर्सां जल्मा दिवस आचरता ग्रेटा बारेटो सांता क्रूज तावनु जल्मा दिवस आचरण करता प्रवीण मुलुंड तावनु तशेंच क्रिझल कार्डोजा केम्मान्नू तावन ह्या आमच्या भाव भयणींक तांच्या जल्मा दिसाचे शुभाशय आमी पाठयताव. देवाच्या विस्नार आशिर्वादा तांचेर मागताव. काजराचो वार्षिक दिसा संभ्रमताव 23 आनी 4 वर्साच्या काजरी जिविता पासोत कुटुंबा जिविता पासोत तेन्ना देवाक अर्घां दितात. अनिता आनी रॉल्विन रॉड्रिगस मँगलोर तावन ह्या आमच्या भाव भयणीकी आमी सर बरें मागताव. तांच्या पासोत तेन्ना देवा अर्घां दिवन तांच्या कुटुंबाचेर देवाचे विस्नार आशिर्वाद आज आमी मागताव. सबारण हंगसर आमकां आज अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या कुटुंबांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासोत दराळ आशिर्वाद उचलल्या पासोत शांती समाधान दिल्ल्या पासोत बरें काम लाभिल्ल्या पासोत तशेंच सर योजना घाल्ली पता पावल्या पासोत आज अर्घां दितात. प्रत्येक जावन सालोरेस सरच्या मनाक अर्घां दिता. प्रिमा ज्योती बेनीस बेलतंगडी तावनु अर्घां दिता. स्टॅनी विद्या फेर्नांडीस बॅरीन अर्घां दिता. हेराल्ड आनी मेलिशा कैकंबा ज्योत्सना लोबो बायंदूरू रिटा डिकुन्ना मुलुंडू सांत आंतोनीक अर्घां पठयता आनी सालोरेस अर्घां पठयता. हरीश फेर्नांडीस बेंगलुरू तशेंच अर्घां पठयता. आग्नेल प्रिन्स लोबो पुत्तूर तावन म्हणल्यार सर उपकारा पासोत बऱ्या भलायके पासोत अर्घां दिता. आयवन आनी जॉन बेंगलूर तावन आमच्या वैयक्तीक जिवितांत तशेंच आमच्या कुटुंबा जिवितांत देवान सबार आशिर्वादां आमकां फोव केल्यांत कृपे दिनांनी आमकां भरलां. ह्या पासोत आमच्या काजांत हांव सोम्याक आमी अर्घां पाठोवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमचे सबार ते साव आसात गरजो आसात ते सकट सोम्या मुखार आमी ह्या वेळी दवरया. प्रत्येक जावन कोणी आमकां मागूंक सांगलां मागणी आमची बसयल्ली आसात तांचो आमी उडास करया. हांगासर मुखार देखल्या दिसांनी रितीरेंत भाग घेवंक आसच्या सर आमच्या भाव भयणीच्या देसा पासोत मागया. कोंकणी रितीर हांगासर जावन आसा ह्या रितीरेंत भाग घेवच्या सर भाव भयणीच्या देसा पासोत आमी मागया. आज प्रत्येक जावन आमकां मागूंक सांगलेलें आसा. आपल्या वैयक्तीक देसा पासोत विशेष जावन शांती समाधाना पासोत न्याय नितींत खंय प्रॉपर्टीचे समस्या आसा ताचे सेटलमेंट जावच्या पासोत आज मागणी जाता. रिटा डिकुन्ना मुलुंड तावनु बऱ्या भलायके पासोत मागणी जाता. जुलियान डिसोजा तंत्रगंडेच्या समस्या तावन पर्याय मेळच्या पासोत सिद्धगड्डे तावनु तशेंच काम बरें मेळच्या पासोत आज मागणी जाल्लें आसा. सबिता डिसोजा बेंगलूर. हे सगळे आमचे कितें वैयक्तीक देसाव आसात कुटुंबाचे गरजो आसात ते सोम्या मुखार दवरया आनी सर आमच्या देसा पासोत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोम्यास उडास करया. ससनसो विशय तांकां आमी मागया. प्रत्येक जाण आज आमी मागताव. देवादीन जोकीम डिसोजा गोरेगांव. देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा. देवादीन पिटर आनी आपोलीन मोंतेरो सुरतकल. कुटुंबानंतरल्या स्वाज उडास कडून मागणी जाता. डिसोजा कुटुंबांतल्या पासोत आर्थर ओलिंडा आनी आंड्रिया डिसोजा तशेंच लुईस आनी कुटुंब मुंबय तावनु
मागता आमी आज देवादीन एलिझा डिसिल्वा उद्यावर देवादीन हेनरी लोबो मुंबई 30 आणि 7 वर्सांचो उडास काडून आज आमी मागता देवादीन बेनेडिक्ट डिसोजा विले पार्ले मागता आमी देवादीन एफ्रोजिन आणि अंजेलिन तावरो कटील देवादीन एस ओसान देवादीन विलियम निकोलस आणि ॲग्नेल फर्नांडिस मुलुंडू देवादीन जॉयस फुटाडो मैसूर देवादीन वलेरियन लोबो येयाडी पहिल्या वर्ष सोवडास समेकडून आज मागता देवादीन वलेरियन डिसिल्वा कटपाडी मागता आमी देवादीन मॅकी आणि मोंती पिंटो मुलुंडू तशेंच कुटुंबांत अंतरल्या सोवडास कडून आज मागणेस जाता फ्लोरिन लोबो फजीर हांचे सगळे आमच्या एक सर कुटुंबांतल्या अंतरल्या संद्यांक आमच्या मोगाच्या समे समोर दवरून ससनस विशय तांकां आमी मागया ससनस विशय दितांकां ये सोम्या निरंतर प्रकाश संचे फंकोदी समाधानांत विशय घेवदी आमेन सरल्या समेस्त भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन समेचे बेसांव स्वीकार करया प्रवेश गीत ये 52 पेज नंबर 40 संतोषान वडवल्लासान सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजान दुनिया तुका भेटयता पविस्नानांत आमकां नवें रचन केलाय पविसभेंत आमकां नवें मिसांव दिलाय तुज्या उपकाराक अर्गांव पाठयता तुजी दया आमचेर देवो म्हूण मागता उतराय कोंकत्रेकता जेवणांत तुज्या आमी भाग घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या सवे आसो मोगाच्या भावानो भयणीनो पवित्र स्नानांत आमकां नव्यान रचन केल्यांत पवित्र सभेंत आमकां नवें मिसांव दिलां म्हणून आतां समी प्रवेश गितान गायले आम्हा हर एकल्यांक ह्या संवसारांत देवान एक दिल्लें मिसांव आसा आनी तें मिसांव आमी पोंताक पावोवंक आसा आयच्या वंदेलांत आमी आयकता जेजू 12 जाणांक विंचता आनी तांकां ताच्या मिसांवांत भागीदार करता पवित्र सभा आमकां शिकयता की पवित्र स्नाना मुखांतर आमी हर एकली मिशनरी जावन आसाव जेजूची बरी खबर ह्या संवसाराक परगटचें तें मिसांव आमकां हर एकल्यांक लाभिल्लें आसा तें आमी प्रमाणीकपणी विश्वासपणी करच्याक ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागया हें बलिदान नितळ काळजान खऱ्या मनान आज आमी भेटोवच्याक देवा विरोध पेल्या विरोध आदारली कितेंय पातकां आमचें तें आसात ती वळखून घेवया भोगसाने मागया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बगेवन सदांच सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता
सर पदवेदार देव आमची खाकूत करू आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. Sumia kakrutkar, Sumia kakrutkar, Krista kakrutkar, Krista kakrutkar, Sumia kakrutkar, Sumia kakrutkar. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझो मोग करतल्यांक दिसानातलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तू प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी ह्या परी आमचे आशे वर्ती तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवोर चलयता ससनाच्या ससना. Amen. ओजे या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर असे उलयता, इस्रायल भरपूर पोळ दिवपी समृद्ध दाखवाल. जितली चड ताची पोळां वाडली तितल्यो चड वेदी ताणें बांदल्यो. जितलो चड ताचो देश ग्रेस्त जालो तितले चड पुजा खांबे ताणें उबारले. तांचें काळीज कापाटी. आपल्या अपराधाचें पारीकपणू आतां तांणी दिवचें पडटलें. सर्वेस्परस तांच्यो वेदी मोडतलो आनी तांच्या पुजा खांब्याचो नाश करतलो. तेन्ना ती म्हणटली, आमकां राय ना, कित्याक आमी सर्वेस्पराची भिरांत धरूंक ना. पूण रायाच्यान आमचे पासत कितें करूंक जाता. समार्याचो नाश जातलो. ताचो राय उदकाचेर उपेतले सोवळे सारको. आवेनाच्या उंच पुजास्थानाचो इस्रायलाच्या पातकाचो नाश जातलो. वेदींचेर कांटे कुंटे वाडटले. तेन्ना ती पर्वताक म्हणटली, आमकां लिपया, आनी दोंगराक म्हणटली, आमचेर पडा. तुमी तुमचे पासत प्रामाणीकपण वंपा आनी विश्वासी मोगाचें पीक काडा. तुमची पाड पडलेली भुंय नांगारा, कित्याक सर्वेस्परान तुमचेर प्रामाणीकपणाचो पावस घालीसर तुमी ताका सोदूंक जाय तो वेळ वो. देवाचें उतर. देवाचे वडोदकार. श्लोक. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळू सदा. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळू सदा. सर्वेस्पराक गितां गाया, ताची ओगळीक उसारा. ताची सर मात कार्यां वारनिया. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां संतोश भरीत जावं. श्लोक. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळू सदा. सर्वेस्पराचो आनी ताच्या पदवीचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामळू सोदीत रावा. ताणें केल्ल्या आसार्यां विजमिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मतीक हाडा. श्लोक. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळू सदा. ताच्या साकरा आब्रामाच्या भुरग्या बाळानो. ताणें विसून काडलेल्या इस्रायलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटात, तोच आमचो देव.
ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात. श्लोक दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सदा. उद्गार Alleluia, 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 alleluia. देवाचे राज लागी पावलां, पातकीजिनी बदला बरी खबर सत्मना. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्परा तुझे उतार पावते बरे परगटच्या खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयलें आनी देव सारदावणोवचे आनी सर्व रोग आनी पिडाचिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. त्या 12 धर्मदुतांची नांवां हीं: पयलो सिमांव, जाका पेद्र म्हणून आपयतात, आनी ताचो भाव आंद्रे, जेबेदावाचे पूत जाकब आनी जुवांव, फिलीप आनी बार्थोलोमेव, थॉमस आनी सुंकागार माथेव, अल्पेवाचो पूत जाकोब आनी ताद्देव, देशभक्त शिमांव आनी जेजूक गतान पराधीन केल्लो इस्कारियोत जुदास. ह्या 12 जाणांक जेजून अशें निर्देश दिवन धाडले: अन्य जातींच्या गांवांक व्हरतात त्यो वाटो धरिनाकात, आनी समारिया घराच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात. बगार इस्रायल कुळयेच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्या मदें वसा. वेताना सर्गींचे राज लागीं पावलां म्हणलो संदेश पसारीत वसा. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. मगाच्या भवनो भयणीनो, खंयच्याय क्षेत्रांत कठिणायाचें कश्टांचें काम करूंक आसा जाल्यार तें काम करूंक कोणाक शाती आसा तस जाल्यार व्यक्तींक आमी विंचताव. हें सुलाभाचें काम जाल्यार चड शाती वो न्हय जाल्यारय तो करूंक शकता म्हूण आमी समजताव. जेजून एक भोव कश्टांचें काम, ताच्या राजाची बरी खबर परगट करचें तें काम कांयच शाती नासलेल्या सादारण व्यक्तींक तें ताणें दिलें म्हणून आज आमी आयकलें वांजेलांत. ती 12 नांवां थंयसर दिल्ली आमी पळोवंक जाल्यार तांचें क्वॉलिफिकेशन कितेंच ना. तांकां असल एक मिसांव हाती घेवचें तसलें क्वॉलिफिकेशन योग्यता कोणाकच थंयसर ना जाल्यार जेजू तसल्यांक विंचता. हाचो अर्थ आमी समजता की जेजू आमच्या शातीचेर, आमच्या तालेंताचेर होंदोवन आपले मिसांव घेना. पूण जो कोण ताची पदवी, ताचो अधिकार, ताची शाती, ताची सकत वळखून घेवन ती आपल्या जिवितांत, आपल्या मिसावांत ताका वापरूंक अवकाश करून दिता, तसल्याक जेजू विंचता. आनी एक वर्तेस जावन आसा, आजुनूय जेजू ताचे मिसांव करच्या खातीर साद्या लोकांक विंचता. व्हडल्या व्हडल्या शातीवंत लोकांक जेजू विंचिना. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, सम्यान आमकां विसरल्या पासून आमी खंयच्याच रितीन बडाय उलोवंक, वडवीक उलोवंक जायना. पूण ताची ती वर्ती दया, वर्ती काकुलत ताणें दाखोवन आमकां हर एकल्यांक ताच्या मिसावान ताणें भागीदार केला. आनी ह्या खातीर एक बरयणार, आध्यात्मीक बरयणार आमाल्डो म्हणलो नांव ताचें, तो म्हणटा, लॉर्ड आय एम ओनली अ स्पार्क, मेक मी अ फायर.
हांव एक ल्हानसो उज्याचो कॅन जावन आसा पूण म्हाका खरो उजो कर. मेक मी ए फायर म्हणटा तो, जळसो उजो तसो तूं कर. आय एम ओन्ली अ ड्रॉप. हांव एक उदकाचो ल्हानसो कण हांव जावन आसा. मेक मी ए फावंटेन, सदांच वाळची झर तूं म्हाका कर. आय एम ओन्ली ए फेदर. हांव एक ल्हानशें पाक जावन आसा. मेक मी अ विंग, म्हाका उपचेत आसले व्हर ते पाकाटे कर. मोगाच्या बाबरीनो, ह्या मागण्यांत देवाच्या शातेचेर ताच्या सक्तेचेर होंदोवन आमचो वावरू आमी करची गरज आसा म्हणलें आमकां दिसून येता. शिसांनी जेजूच्या तेंच केलें. तांच्या पदवेचेर, तांच्या शातेचेर, तांच्या सक्तेचेर तांणी मिसावती घेवना, पूण तें तांणी केलें सोम्या जेजूच्या सक्तेन, ताच्या कृपेन तें तांकां साद जालें. आनी तसो जेजू मोगाच्या बाबून आमकां हर एकल्यांक आपयलेलो तो, विसलेलो तो, ताच्या मिसावान भागीदार केल्लो तो आमकां सक्तेन भरता, शातिवोन करता. आनी ताचे ते आमी सदांच विश्वासी रावन वावुरच्यांक तोच आमकां बळवून करता. तर आज ती कृपा आमी ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. पानसंको 103 C22. याजक बापा संगी अर्पित ही जिणी पवित्र कर ये बापा. सेवेक तुझे सदा समर्पित सर्वदा अमर तू कर ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. काणीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या ते बर. जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी पेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबे आमच्या सर्व त्या सवानी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवे दादे बापाक मानता तसले जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. पितेच्या बापा, आमचें बलिदान तूं मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमीच तुका बगूंक तूं आमकां निर्मी आनी तुवें आमकां दिल्ल्या मिसाबांत आमी सदांच विश्वासी रावूंक आमकां तुजी कृपा लाभय. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वसूया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो थारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मोरयेचे उदरीत ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरोन पुनः जिवन परूक दापे केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी समेस्त भक्ता संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एकाच थळ्यान आमी गायता. दळबाराचो सर्वेश्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय.
सगीं तुकाचें. बापा करूस तूं पवित्र तुनसो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासा करात. Pavartaso gut pergetuya. सोमी जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाजताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्पराक्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची खकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व खाणी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतें सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे नैस सम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत सदांच थीर रावून तुज्या मिसावांत प्रमाणीकपणी विश्वासपणी भागीदार जावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देणे कोटां सांबाळ जो जेताय राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सवे आसो. बघा सगळं जाऊन सोम्याची शांती एकामेका पटवूया. ख्रिस्त शांती तुमका. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुझी कुडन रगत आम्ही शेकवेता आमचे ते जत्ते आणि कास्तारी न जाऊ पण आमच्या आत्म्या कुडी आणि मोठी भलायकी वखर जाऊ. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो ताच्या मिसावांत आमकां भागीदार केल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटा रावची आमी सरूस भागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. पानसंको 177 D64. सौम्या दिखाण सगींचे पोषण आत्मीक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दिसोमिया देणे तुजे मोगाचो उपादेश तुमकां हांव दिता सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटा येया घेया सगळी दया ल्हाना भावडांक म्हज्या आधार दया समिया दिखाण सगळींचे पोषण आत्मीक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दिसोमिया देणे तुजे. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा या सर्गींच्या जेवणात परतून परतून वांटो घेवन तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी वाडा शंकर ताचे वरवीं या संवसारी जिविताक गरजेचो आधार आनी सर्गींच्या गुटांची अदीक संपून समजून आमकां मेळो म्हूण आमी मागतांव जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पानसंको 222 F11. वसा प्रसांचे शेस करा मोगाचो संदेश प्रसार करा खालत्या कळसान दुर्बळ चिणयेन सुवार्तेक साक्षी जाया धडता तुमकां शेतान म्हज्या वावराक तुमी तयार रावा सर्गा बंदराक शेळयांक म्हज्या मोगान तुमी पावया वसा प्रजांचे शेस करा.